हो जो उदकाचो विशय आहा हो कुळ्या गांवांत खूब पयलींच्यान विशय हो कंटिन्यू चालू आसा। पूण जेन्ना पासून आमच्या आमदारान ज्या 1 वर्स पयलीं जशें बांदकाम मंत्री म्हणजे PWD खातें घेतल्या नंतर ही मागणी जी आहा ती प्रायोरिटीचेर घेतली, जी लोकांची उदकाची समस्या ही पयलीं सोडपा जाय आनी ती आयज हळू आयज सजामाळार जे भरपूर उदकाचे त्रास जाय तो प्रोजेक्ट जो पेंडिंग आसलो तो बेगिनात बेगीन घेवन तो कंप्लीट आयज जाल्लो आसा। आयज मोटर स्टार्ट मारलेलो आसा आनी ही तुरीमठाची सदांच कंप्लेन आसताली गांवची लोकांची की ते डायरेक्ट उदक येता, खंय तरी उदक निवळ जावपा जाय। अशे तरेन हो इंटेक वेल घेतलो आनी आयज कंप्लीट जाता। आयज हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे ह्या भागाचे आमदार दीपक पावसकर जे बांदकाम मंत्री आसा तांचे आमी ह्या कुळ्या पंचायती वतीन हांव आभारी आसा, जेणे करून जे उदकाची सोय आहा ही अत्यंत गरजेची आयज सोडयल्ली आसा आनी उरलेले जे प्रोजेक्ट आहा ते तांचे कार्यकर्तीक हे कंप्लीट जातले अशी आमकां आशा आसा, जेणे करून ती फुडली सगळी टेंडरां जावन वर्क ऑर्डरीचेर उरलेली आहा, हे फक्त कोविडा लागून उरलेली ती कामां कंप्लीट करपाचे त्यांचे प्रयत्न आसतले आनी आमी सदांच त्यांच्या फाटी रावन ती कामां करून घेवपा लागून सदां आमी प्रयत्न करतले। कुळ्या शिगांव आणि शिगांव तुरीमठार आज ह्या इंटेक वेलाचे लोकार्पण सोहळ्याक आमकां सरपंच आसा मनीश बाब लांबर आणि स्थानिक पंच आरोसी वेळीप आमचे उपस्थित पंच वांगडी बाब नंदेश बाब, डेप्युटी सरपंच खुशी वेळीप, उपस्थित सगळे गांवचे ग्रामस्थ आयज ह्या इंटेक वेलाचे ही लोकांची खूब वर्सां जाली। हे डायरेक्ट उदक पंपिंग करताले आणि फिल्टर करून सप्लाय जाताले ते आज इंटेक वेल मारून आणि जे इंटेक वेल मारपाक आमकां जागो जो दिला ते ओनराचे हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक जागो हो गरजे आशिल्लो आणि खूब कडेन अशे जाग्या खातीर प्रोजेक्ट उरता आणि आनी एक फिल्टर जाय एडिशनल। होय फिल्टराचें काम आमी फायल मूव केल्ली आसा आमच्या इंजिनियरांनी, कित्याक आनी एक फिल्टर जाय पडटलो आणि हांगा एक रिटर्निंग वॉल एक जाय पडटली, कित्याक ज्या कारणान जेणी भाटकारान ही जमीन दिल्या तेजी दुसरी जी जमीन आसा तेणी ते आपल्याले थंय कल्टिवेशन केलां ताका उदकाचे मार म्हणजे ही न्हंय आसा न्हंयचो मार बसपा जायना म्हणून हांगा शिगांव एक ओव्हरहेड टँक एक आमकां पास जाल्ली आसा म्हणजे PWDंतल्यान जी जवळ जवळ 300 क्युबिक मिटर न्ही ती बेगींतल्या बेगीन म्हाका दिसता जानेवारीक हें काम चालू जातलें। आणि त्या प्रमाणे उदकाचो जो विशय आसा शिगांव एरियाचो हांगा 5 गांव येता आणि 5 गांवाचो उदकाचो विशय फुडल्या म्हाका दिसता फुडल्या काही म्हयन्यांनी हो विशय सुटपाचो प्रयत्न जातलो आनी ह्या इंटेक वेलाचो ह्या गांवांक आज खूब फायदो जातलो। निवळ उदक दिवपाचो आमचो सदांच आमच्या PWDचे स्टाफाचो म्हणजे आमचो प्रयत्न असो निवळ दिवपाचें आनी तेंचे हेजेर वॉच आसतलें, हेंचे फिल्टर करूनच उदक गांवांक सप्लाय जातलें। त्याच प्रमाणे ह्या शिगांवचे रस्त्याचें काम आमी फाटल्या दिसांनी रस्त्याचें काम चालू केलें न्हय, पूण हे फाटल्या दिसांनी हो महामारीचो जो विशय आशिल्लो तेन्ना काही कॉन्ट्रॅक्टर आनी लेबर मेळ्ळे आणि मदीं हें काम जवळ जवळ बंद करचें पडलें। त्या कारणान म्हाका दिसता हें काम फुडें डिसेंबर म्हटल्यार हे जे कंप्लीट जे रोड आसा जे शिगांवचे हे उरलेले कंप्लीट रोड कंप्लीट जातले आणि सगळ्याक एक संदेश दिवं दिता हांव ह्या महामारीच्या दिसाक सगळ्यांचे सहकार्य जाय, सोशल डिस्टन्सिंग, मास्क लावन भोंवप आनी कोणाकय समज सिम्टम दिश्टी पडटा जाल्यार तेणी लागींतल्या प्रायमरी हेल्थ सेंटरार वचून आपलें चेकअप करप आणि जो पर्यंत वॅक्सिन मेळना तो पर्यंत आमी सगळ्यांनी एकमेकाक सहकार्यान सगळ्यांनी आपापल्या आरोग्याचे काळजी घेवपा जाय।